तारा मॅडम नमस्कार आनी येवकार तुका. काल एक इन्सिडंट जालो आरपोरा. थंय वायन शॉपाचेर LED स्क्रीनचेर एक हे वयताले दिसताली मॅसेज वयताली की पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून. कितली दुर्दैवाची गजाल आसा ही की इंडियेन रावून कोण तरी येता आनी पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणटा. हेजेर तुमचें कितें आसा? पळय, खरें म्हणजे असल्या गजालींचो हांव निशेध करता. जाता तितलो निशेध करपाची असल्या गजालींनी. जेन्ना ही स्क्रीन कोणे तरी पळयली आनी ताकाच लागून ते मागीर हें जाता. म्हाका सांगा, हे तुमी रावता हिंदुस्तानान, तुमकां भारताचें सगळें जाय, तुमकां बिजनस तुमकां हांगा करपाक जाय, सगळें तुमकां हांगा जेवपाक जाय, तुमकां खावपाक जाय, तुमची भुरगीं ल्हानाची व्हड जावपाक जाय आनी खंय तरी तुमकां अशें दिसता की ते पाकिस्तानाक जिंदाबाद म्हणूंक जाय, जाल्यार सरळ पोटली साटली घेवपाची आनी पाकिस्तानाक वचपाचें. खरें म्हणत जाल्यार वचून रावा सुशेगाद, कोण आडयना तुमकां. आमकां हांगासर रावप हिंदुस्तानात, आमच्या भारतान रावप आनी नाका जाल्यार स्क्रीन घालप, पाकिस्तान म्हणप, जिंदाबाद म्हणप, खंयच्या रामांक मुर्दाबाद, हें कित्याक लागून करप. आमकां मरे एक वेळ अशें दिसता की खंय तरी असो दुबावूय मारता की खंय तरी कितें तरी लोकांचें मन डायवर्ट करपाक असले कितें करतात काय कितें, या मुद्दम लोकांची झगडी जावपाक जाय, मुद्दम प्रॉब्लेम क्रिएट करपाक जाय, अशें कितें करता काय कितें असो म्हणून खूब फावटी दुबाव मारता. वायट दिसता की अशें. आनी गोंय आमचें एक इतलें सुंदर, बरें सुंदर, हांगासर मिनी इंडिया म्हणटा आमच्या गोंयांक. कित्याक सगळ्या देशाचे हेचे लोक आमच्या गोंयान हांगासर येता आनी सगळे येयले उपरांत सगळे जेन्ना येता हांगासर मिनी इंडिया कशी. आनी मिनी इंडिया म्हणटकूच आमी हांगासर सगळ्यांक लागीं करता, सगळ्यांक आमी दवरता, बसयता, उठयता, सगळो आमचे हे जाता, खातात पितात, जेयतात आनी हे असले केले की तकली आवट जाता. तकली आवट जाता तेजे आनी कांय ना. तेणें तें केलें, तेणें दुकानार ती स्क्रीन वाडयली पळय, ताका कांय न्हू म्हटल्यार म्हयनोभर तेजें दुकान बंद दवरूंक जाय, तेजी इन्क्वायरी दवरूंक जाय. ते कित्याक लागून तेणें ती स्क्रीन घातली, कितें का ती चवकशी जावपाक जाय. तो कोणाच्या रॅकेटान आसा, कोण तो, कितें तो, तेजो बिजनेस कितें, तो हिंदू मुस्लीम, ताका तेज्या मनान हें असो वर्डींग घालपाचो पाकिस्ताना बद्दल, हेज्या मनान कितें आसा इंडिया बद्दल, हें सगळी चवकशी जावपाची चड गरज आसा. हितूर आयबीन इंटरव्यून करपाची गरज आसता इन्व्हेस्टिगेशन ब्युरोन. बरोबर. तुमकां खबर आहा न्ही, फोण्या एकट्या भुरग्याक हे खेळटा खेळटा तो खंय तरी लिंक जालो, त्या भुरग्याकूच उखलून दिल्ली व्हेल्लो मरे. म्हणजे खंय तरी जावप, खंय तरी फुडें कितें तरी जातलें. ह्या मनशान खरें म्हणजे जाल्यार सादूर रावपाची गरज आसा, सादूर रावपाची गरज आसा. हो हेणें हें घालपाचो इंटेंशन कितें, कितें हेजो इंटेंशन, हो कितें करूंक सोदता. दुसरी गजाल आसा, तेजें इंटेंशन कितें, तेजें तो कितें करूंक सोदता, तो कोण जातींनी तेणें घातलें खंयसून, एप घेतलो खंयसून, खुबश्यो गजाली अश्यो आसा जे लोकांक कळपाक जाय. आनी सरकाराक खरें म्हणलें जाल्यार ह्या सरकाराचें न्हू लक्षच ना. ह्या सरकाराचें खरें म्हणलें जाल्यार लक्ष ना. तांकां फक्त आपली खुर्ची कशी सांबाळूंक जाय हें सरकार पळयता आनी फुडल्यो गजाली कांय ना. आमचें गोंय पळयत जाल्यार एक सुंदर सोबीत आनी सगळ्यांक घेवन चलपी. ती उरला कितें गोंयान आमच्या? खंयच उरोंक ना. तुका पळय दिसान दीस हांगा मर्डर, दरोडा, खून, हे भुरग्यांचे तेजे हेजे असले सगळे जेन्ना दिश्टी पडटा, गोंय आमचें नाजूकशें, सुंदरशें, सोबीतकायेचें अशें म्हणून जे पयलींचे कवी बिवी आमच्या गोंयांक लागून, ते विष्णू वाघ बी जे बरी कविता करताले गोव्याक लागून, खुबशे कवी आसा जे लोक कविता करताले, त्या कविता प्रमाणे गोंय जर आमचे पळयताले की खरेंच तशें सुंदर आसलें. आज तें तशें उरूंक ना, आज तें उरूंक ना. आनी ह्या 10 वर्सांक जाल्यार अजिबात उरोंक ना, ह्या 10 वर्सांक अजिबात उरोंक ना. कित्याक जो तो नाका जाल्लें कितें करता, कोणाक कायद्याचेर कोणाचेर हें ना, जावं ते कोर्टान जावं भायर जावं भितूर जावं खंयच्या डिपार्टमेंटान जावं एसेंब्लीन जावं सगळे पाड पडलेले आसा. आनी हेकाच लागून गोंय आमचें सुंदर उरोंक ना, गोंय आमचें सोबीतकायेचें उरोंक ना. आनी एक दुख्ख दिसता की ज्या गोंयान आमचे जल्म, आमचो आवय बापूय सगळे हांगासर आमी सगळीं ल्हानाची व्हड हें सगळें भोगलां आमी जें, तें आज अशें हळू काबार जाता. आनी आमच्या भुरग्यांक आमी बरें कितें दिवंक शकना, आमच्या नातरांक बितरांक आमी बरें दिवंक शकचे ना. हो एक टेन्शन कसो जाता की अरे देवा, फुडें कितें, फुडें कितें.
हो प्रश्न येता हम्म. फ्युचराची कितें आमी जे खाल्लां तें आमच्या भुरग्यांक मेळना आनी भुरग्यांनी जें खाल्लां आमच्या नातरांक मेळचें ना असो हें जाता म्हणटकूच खंय तरी हेजेर खंय तरी पूर्णविराम जावपाक जाय आनी शेवटी कितें म्हणटात करता कोण आनी भरता कोण हें असलें चल जाता आनी वायट दिसता की अशें गोंयान आमच्या गोंयाचें न्ही गोवा GOA जी म्हटल्यार गॉड देवा गॉड म्हणटा देवाचें म्हणजे देव. क्रिस्तांव लोकांचो गॉड म्हणटा देव जालो ओम म्हटल्यार आमचो ओम म्हटल्यार आमच्या कोंकण्या देवाचो धर्माचो जालो ए म्हटल्यार अल्लाह GOA क्रिस्तांव कोंकणो आनी मय तिनूय एकठांय जाल्या म्हणून सुंदर गोंयाचें नांव GOA आसा हांव खूब फावटी तोखणाय करता आमच्या गोंयाच्या ह्या नांवाची आनी खरें खुबशे लोक ताका हेंय म्हणटा की खरेंच आमचें गोंय हें सुंदर आसतलें आज तें सुंदर उरोंक ना नांवा प्रमाणे जशीं सगळीं जाणां आमी एकठांय जातालीं तेंय उरलें ना फुडें कितें जातलें असो म्हणून एक भंय सो मनाक दिसता आनी वायट दिसता की ना आतां ती परत वचूया आमी ती जी मॅसेज तेणी घालपाक ती घातल्या तेणी जाल्यार तेजो मेन इंटेंशन कितें आसतलो तेच तर चवकशी जावपाक जाय आतां सायबर क्रायम हितून चवकशी करतले पुलिसूय चवकशी करतले तुजो मेन इंटेंशन कितें तूं कित्याक लागून घातलें इंटेलिजन्स ब्युरोन सुद्दां इंटरव्यून करपाक जाय दुसरी गजाल तुका घातल्या उपरांत तुका कळोंक ना तुवें खंयसून घातली ही स्कीम कितलो वगत चलयलो तुवें तूं कितें करूंक सोदतालो आनी आपूण बंद करचो ना म्हणटा तो हेजेर बंद करचो ना म्हणजे तूं दादागिरी न्हू तेजें दुकानूच बंद करूंक जाय तेजे सील करून उडोवपाचें सील करपाचें आनी ताका भितर उडोवपाचें भितर उडोवपाची चवकशी करा तेजी घे ताका रिमांडार आनी चवकशी करा तेजो मोबायल सगळें काडा तो कोणा वांगडा लिंक आसा तो खबर ना पयशे मेळटा म्हणून जात पळयना तो मुस्लिमूच जाय म्हणून ना हिंदू सुद्दां हे नाटक करूंक शकता म्हणल्यार खंय तरी टेररिझम एक्टिविटीज जावंक शकता टेररिझम एक्टिविटी जावंक जाता करोडोनी जर पयशे मेळटा जाय कोणू खंय कितेंय करतात आज कितेंय करूंक शकता म्हणून तेजे पळय असल्यांनी कितें जाता मरे मुस्लीम भावांक आमी टार्गेट करता केन्ना पूण आतां हो कोण खंयचो हो हिंदू म्हणून आतांच आयकलां हांवें की तो खंयच्या पयशांक लागून बी हे नाटक करता काय कितें काय मदीं खंय तरी मॅस करपाक गोंयाक मॅस करपाक झगडी बिडगी जावं न्ही अशें म्हणून कितें तरी करता काय कितें आं म्हणून तेजें दुकान सील करपाचें ताका 14-15 दिसां करून रिमांडान घेवपाची आनी तेजी फूल चवकशी करपाची तेजे फाटले फुडले सगळे तेजी चवकशी करपाचें हें आमचें मागणें आसा देव बरें